Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. It's an apple. Who will do this? फाटले देडेक वर्स कोविडाच्या हवेत बाक आनी फळं धुल्ल खाताले. ऑनलायन क्लासी आसल्यो तरी प्रत्यक्ष वर्ग, शाळा आनी शिक्षकांचो प्रभाव ऑनलायनाक ना. घरा बसून बसून भुरगीं उबगल्ली. महामारीन विसव घेतलो आनी शाळांक परत जीव आयलो. सरकाराचे ह्या निर्णयाचें स्वागत करता, कारण आमचे भुरगे सादारण 1.5 वर्सां घरा कडेन वाट पळयताले केन्ना शाळा सुरू जातली, आनी सामकें तशें आमीय सगळे जाण वाट पळयताले, पेरंटूय वाट पळयताले. आनी आज आमी शाळा सुरू जाल्या, खूब बरी एटेंडन्स आसा. सकाळी फुडें भुरग्यांचोय उत्साह खूब बरो आशिल्लो, म्हणजे आमी आपयले ताजे पेक्षा बेगीन भुरगे येवपाक लागलेले. आनी आज आमी तेंच्या सगळ्या टिचर्सांनी भायर दारान रावन तेंचें स्वागत केलें. एसओपीच्या बाबतीन आमी खूब काळजी घेतलेली आसा, म्हणजे भायर कित्याक आमी कितें केलां, आमी भुरग्याक क्लासान एंटर केल्या नंतर तो सॅनिटायजेशन जें आसा तें करतात, थर्मल गन स्क्रिनींग तेजें जें आसा तें केल्लें वता. टेम्परेचर जर एबाव तेजो आसा जाल्यार आमी ताका घरा धाडटात, म्हणजे ताका दवरिनात. किंवा मातशी थंडी सुद्दां जर भुरग्याक जर आसा जाल्यार सुद्दां आमी ताका घेयनात, ताका सांगता पेरंट्साक मातशी थंडी कमी जाली की ताका धाड. आनी ती काळजी जी आसा ती पूर्ण काळजी आमी जी आसा ती घेतिल्ली आसा. सकाळी आमची एक टीम आसा, जे स्क्रिनींग टीम जी आसा भुरगीं टिचरांची ती केल्ली आसा, ती पूर्ण टीम स्कुलान आयल्या नंतर स्क्रिनींग करता. पयलीं हांव हे सरकारच्या शाळा सुरू करपाच्या निर्णयाचें स्वागत करता. गेली जवळ जवळ 2 वर्सां हे भुरग्यांचें भवितव्य जें आसलें पळय तें सामकें टांगणीक लागलेलें. ऑनलायन शिक्षण चलतालें, पूण तें ऑनलायन शिक्षणाचो तसो भुरग्यांच्या डिवेलपमेंटाचेर बरोच परिणाम जालो, जाय तसो विकास जालो ना. ताका लागून ही शाळा सुरू जावप अत्यंत गरजेचें आसलें. पयले सावन ऑफलायन वर्ग सुरू करूंक टास्क फोर्स आनी तज्ञांच्या समितीन सरकाराक बावटो दाखयला. डिसेंबराक 10वेच्यो बोर्ड परीक्षा जाल्या उपरांत घडये मुळावे शाळाय सुरू. म्हणजे 9वी 10वी आनी 12वीच्यो बोर्डाच्यो परीक्षा जाल्यो की बाकीच्यो क्लासी सुद्दां सुरू करपाची गरज आसा. कित्याक खूब म्हणजे जवळ जवळ 1.5 वर्स भुरगो घरान आसा, लक्षांत जाता, पालकूय वाजेल्ले आसा, भुरगे वाजेल्ले आसात. सध्या एसओपी पाळून मास्क, सॅनिटायझराची नवी पद्दत, बंधनां आसली तरी भुरगीं परत शाळेत पाविल्ल्यान उमेदीर. Sowing, good. Sowing, now, very good. Okay, plowing, sowing, then irrigation. Very